पुढे भाई नमस्कार. केरी गांवान सगळ्यांक खबर आसतलें की बोरवेलीचेर उदीक दिताले आनी पायपलायन जी आहा कितलीशींच वर्सां म्हणजे 30 वर्सांच्या वयर ती बोरवेलीची पायपलायन जी आसली ते काही भागांनूच केरयेची आसली आनी ती कंप्लिटली कॉलमेल्ली आनी हांगासर उदकाचो म्हणजे मेजर ह्यो एकच गांव आसा तो बांयचेर डिपेंड आसलो म्हणजे बांयच्या उदकाचेर म्हणजे बोरवेलूय ते बारीक प्रमाणात चलनासली मदीं डिफिकल्टीज जाताले इश्यूज जाताले ताका लागून बांयच्या उदकाचेर हो गांव चलतालो. जेन्ना हे इश्यूज जेन्ना आमच्या ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान डिस्कस केलो त्यांनी इमिजिएटली गो हेड करून काम सुरवात करपाक दिली जेणे करून आयज आमी हो फावंडेशन स्टोन घातला जो टोटल कॉस्ट 4 कोटीचो आहा. 4 कोटीन म्हणजे एंटायर केरी विलेज म्हणजे अख्ख्या गांवांत प्रत्येक गांवांत पायपलायन जी आहा ते घालपाचें काम सुरवात जातलें. तो 4 कोटीन आमी अख्खे पायपलायन म्हणजे केरी गांवांत सगळ्याक पायपलायन जातली जी कनेक्ट जातली 30 MLD प्लांट जे आमचो तुयन आसा तो आता तुयन जेन्ना 30 MLD प्लांट स्टार्ट जातलो कनेक्ट जातलो तेन्ना तुम्ही पळयता जाल्यार कोरगांवच्यान हरमलच्यान पायपलायन कनेक्ट केल्ली आहा त्या प्रमाणे तो स्टार्ट जाल्या उपरांत 30 MLD प्लांट प्रत्येक घरान नळ आसतलो आनी उदीक आसतलें. सो तेका लागून येदो व्हडलो डिफिकल्टी जे केरी गांव फेस करताले कितलींशींच वर्सां आयज ती फुलफील जाल्ली आहा. तेका लागून हांव आमच्या ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराक धन्यवाद म्हणटा. तशेंच आमचे वॉटर PWD मिनिस्टर सुभाष फळदेसाय तांकांय धन्यवाद म्हणटा की तेंच्यांनी हे काम आमकां इमिजिएटली करून दिलां आनी म्हाका दिसता कॉन्ट्रॅक्टर आपलें काम फास्ट सुरवात करतलो आनी जे ऑफिसर्स आहात PWD वॉटर डिपार्टमेंटाचे ते आपलें काम फॉलोअप करून बेगिनात बेगीन हे काम कंप्लीट करतले. नमस्कार सगळ्यांक. हांव सगळ्यात पयलीं आमदाराक थँक्यू म्हणटा कारण हे काम जे आसलें खूब वर्सां आमच्या गांवांत वॉटर पायपलायन नासली खंयच्याच घराक नळ ना. सगळे गव्हर्मेंट म्हणटा की सगळ्या घरान नळ दिल्ले आसा पण कितलीशीं वर्सां जाली आमी प्रयत्न केले गेल्या फावटीक आमी आमदारां कडेन गेले पण कोणी तेचेर दखल घेतली ना. आयज आमच्या आमदारान हे काम आयज फावंडेशन स्टोन जाल्लो ह्या कामाचे त्या बद्दल आमदाराक हांव थँक्यू म्हणटा सगळ्या गांवाच्या वतीन आनी सगळ्या आमच्या जनताच्या सगळ्यांच्या वतीन हांव आमदाराक थँक्यू म्हणटा आनी देव बरें करूं. नमस्कार. केरी गावात आयज जे विकासाची कामां माननीय आमदार अजितभाई आरोलकर ह्याच्या माध्यमातून जी सुरुवात झाली आसा तुम्ही पळयलेत जे रस्त्याचे जे आमचे काम सुरू झाला ते म्हाका दिसता लागीं 17 ते 18 वर्सांनी ते काम सुरू जाल्लें आसा. तेचे पयलीं त्या रस्त्याचे थंयसर जी खडी घातलेली ती खडी सुद्दां उखलून व्हेल्ली आसा. त्याच पद्दतीन ते काम थंय कितकीशीं वर्सां थंय पेंडींग आसले पण आमदारा कडेन जेन्ना हे विशय मांडलो तेन्ना आमदारान सांगले तूं कांय टेन्शन घेवपाची गरज ना तूं आपूण रस्तो तुमकां करून दिता. त्या पद्दतीन तेणी ते आपले प्रॉमीस फुलफील केल्ले आसा. त्याच पद्दतीन ते गटार आसा ते गटाराचे म्हाका दिसता कितलीशीं वर्सां लोकांची मागणी आसली लोकांच्या घरांनी ते उदक वयताले ते सुद्दां ते मागणी पूर्ण जाल्ली आसा. त्याच पद्दतीन ही उदकाची सोय केरी गांवांत सगळो तुमकां खबर आसतली की सगळो बांयचेर डिपेंड आसा. मे म्हयन्यान लोकांचे खूब पाणयाचे हाल जाताले पूण तरी सुद्दां ती गरज वळखून आमदारान ह्यो 30 MLD प्लांटा मार्फत जी कितें पायपलायनाचें काम सुरू करून दिल्लें आसा. खरोखरच बरें दिसता की जी 20 18 वर्सां जी कामां पेंडींग आसलेली कोणी कित्याक करूंक ना काय करूंक ना हेचेर न वचे पेक्षा आमदारांची कामां मार्गाक लायली आनी ती कामां करून घेतली. तेचे बद्दल हांव सगळ्या गांवाच्या वतीन तेंचे अभिनंदन करता तांकां थँक्यू म्हणटा आनी अशेंच तेंचे कडसून बरी कामां जावची अशें देवा कडेन मागता आनी परत एक फावट ह्या गांवाच्या जनतेन तेंच्या पाठीशी रावन तांकां आपलो भरभरून आशीर्वाद दिवचो तितलेच तुमच्याकडे. म्हाका सांग आता तू 17-18 वर्सां म्हणटा पळय आनी उदकाचे इश्यू हेच्या पयलीं खुबशे आमदार मंत्री मुख्यमंत्री जावन गेले जाल्यार हांचे कडेन तुमी केन्ना गेल्ल्यात की हेचे विशय तुमी मांडलेल्यात बी?
कशें आसा पंचायतीन आपल्या लेवलीचेर काम केल्ले असले आता जी कोण आता जी कामां सध्या जाल्ली आसा ह्या पंचायतीन तेंचे कडेन कंटिन्युअस फॉलोअप घेतलो पंच मेंबर असले कन्सर्न तेंच्यांनी तेंचे कडेन फॉलोअप घेतलो आणि तेणी तेचेर फॉलोअप घेवन मुख्यमंत्र्या कडेन म्हणा किंवा आनी कित्याक म्हणा तेंच्यांनी फॉलोअप घेवन आपल्या लेवलीचेर ते कामां करून हाडली मुख्यमंत्री जाले आमदार जाले मग तेंच्यांनी कित्याक करूंक ना हो कोणाचो प्रत्येकाचो प्रॉब्लेम म्हणजे फाटले जे पंचायत आसा खंय ते कमी पडले अशें तुमकां हांव पंचायतीचे काय म्हणत ना पण आमदारांची कामां केल्या पळय बरोबर. शेवटी कशें आसता फॉलोअप करून हाडप हे शेवटी आमदाराचेच काम पण आमदार खंय तरी कमी पडले अशें हांव तुमकां म्हणूंक शकना आमदार कमी पडले का ना कमी पडले हेचेशी आमकां भाश्य करच्या पेक्षा विद्यमान आमदारान ती कामां करून हाडली इतलेंच तुमकां हांव सांगूंक शकता कोण कमी पडलो फाटले गोंयच्या पेक्षा सध्याच्या आमदारान ती करून हाडली हेकाच इम्पॉर्टन्स आहा न्ही कोण कित्याक कमी पडलो कित्याक करूंक ना हेच्या पेक्षा गोंयच्या बराच आमी एक स्टेप फुडें गेले आनी जी कामां केल्या तेचे पेक्षा आनी तेची करची इतलेंच तेचे कडेन मागून आमी फुडलीं कामां करून घेवपाची येस या